like, subscribe and get notified. Due to the collapse of the Ravanfond-Konkan railway bridge retaining wall, traffic was diverted via Davolim-Dikarpalim village. However, this has created tremendous hardships for the villagers. Here underground electricity cabling work was done, but the trenches are not filled properly. Now, due to heavy rain, many vehicles are getting stuck in the middle of the road and near the Davolim railway gate, causing severe traffic congestion. People demanded the repair of the Ravanfond bridge as soon as possible and a new bridge at the Davolim-Dikarpali railway gate. 3 दिवस झाले ब्रिज मातशा स्लाइड कोसळ्ळो हा आणि तेका लागून मेन रोड केपें सावड्डे मागीर कुंकोळी कारवार वचपाक रोड यूज जाता आनीक हे रोडार जाल्यार एक गाडी खूब रनिंग जाता आनीक हे मोडलेल्या कारणाक दुसऱ्या रोडान बारीकसो रोड हा आमचो पंचायती कडल्यान त्या रोडान वचपाक लागल्या गाडयो आनी गाडी वचपाक लागल्याक आमचे केबलिंग इलेक्ट्रीक आनी गॅसीचे केबलिंग काम आशिल्लें फाटीं आनी ते काबार जावन तेजें कांयच काम करूंक ना ताका लागून जायते गाडये ते डायवर्ट केल्ले त्यो पळय ते फसलेले आसा आनी सडनली पावस पडला भरपूर पडला आमकां हो ल्हान रोड ते सायडीन व्हडले गाडये पसार जावपाक मेळना आनीक ऑप्शन ना आमी फाटीं जायते 2-3 म्हयन्या पयलीं आमी इश्यू घेतिल्लो हो आमचो ओव्हरब्रिज जाल्यार आमकां बरें पडटलो म्हण तो जेन्ना हो गव्हर्मेंटान तर ओव्हरब्रिज केल्लो जेन्ना हो आमकां एक एक्स्ट्रा डायवर्ट करपाक मेवतालो जेन्ना आमी कितें करता एक मनीस बरो ना जाल्यार एक ऑक्सिजन हाडून दवरता तेका लागून एक्स्ट्रा ऑक्सिजन दवरता तसोच हो आमकां एक एक्स्ट्रा रोड जाय आशिल्लो तेका लागून हांव जाता तितले गव्हर्मेंटा लागीं मागता ह्यो आमचो रावनफोंडाचो ब्रिज हो कितें तरी जाला तो बेगीन रिपेर जावचो आनी तेच्या अंडर आमची रेल्वे क्रॉस जाता रेल्वे आमचे 5-5 मिनटांनी रेल्वे क्रॉस जाता रेल्वेक लागून रेल्वेक बी सेफ्टी जाय आनीक आमकां हो रोड कंपल्सरी जायो आनीक हे डायवर्ट जाल्ल्या कारणान आमचे केपें काणकोण कारवार वचपाच्या लोकांक भरपूर त्रास जाल्ले आनी लोकल आमच्या विलेजरांक त्रास जाल्ल्या बारीक लोक कामाक वचपाक पावना गाडी फसलेल्या कारणान एक भितरल्या शेतांतल्या रोडांतल्यान भरपूर लायन पडिल्ली आसा हे रोडाचो कितें तरी गव्हर्मेंटान इश्यू घेवचो आनीक आमी दुसरे कडेन सुद्दां गव्हर्मेंटाक आमी अलर्ट करता जेन्ना एक मेन रोड आहा ताका एक एक्स्ट्रा रोड दिवचो कित्याक असले इश्यू जाले म्हणटकीर लोक खंयच्यान पासर जातलो विलेजरांक त्रास वचपाक मेळना सद्याक कामाक वचपाक मेळना बशी सावड्डे वचपाचे ते बशी गेल्ल्या फाटीं कोणाची अर्जंट पावसाक लागून कोण रबल हाडटा गॅसीची गाडी आमची HP गॅसीची गाडी फसलेली आनीक रबलांची गाडी फसल्या तर बसी तशी वता आनी आमच्या लोकांक कामाक वचपाक मेळना आनीक तो आमचो भितरलो रोड शेतान वचपाक जाय आसता जावं पंचायतीन वचपाक बारीक कामाक लागून वचपाक जाय आसता तो नॅरो रोड ऑलमोस्ट 3-3.5 मिटर आसता ते 3.5 मिटरान भितरल्या रोडान कितले गाडी पासर जातल्यो